नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। आयज जो सावळो गोंधळ चालू आसा पळय, जो मांडवी ब्रिज बंद करून सर्वसामान्यांक त्रास दिवपाक सरकारान प्रयत्न केल्लो आहा, तो बी खंयच्या वेळार ज्या वेळार भुरग्यांच्यो 12th एग्जामी चालू आसा आनी 8 दिसांनी रोखडीच एसएससीच्यो एग्जामी चालू जातल्यो। हे सगळे विद्यार्थ्यांक त्रास आनी तेच्या आवय बापायकूय त्रास। खरें म्हणचे जाल्यार सरकारान हेचें नियोजन करता आसतना पळोवपाक जाय आसलें बाबा एग्जामी चालू आसल्या कारणान ते खरें मे म्हयन्यान सरकारान काम केलें जाल्यार खुबशें सुरळीत जातलें आसलें। आमकां डागडुजीक आनी जे पुलाचें काम आसा तेका विरोध ना, पण ते करता त्या वेळाक आमचे विरोध आसा। आयज चड तर इफेक्ट जाला तो आमच्या साळगांव मतदारसंघात वेरे, नेरुल, पिलेन आनी साळगांव पंचायतीन। कित्याक चडसो वाठारांचो जे लोक आहा पळय ते चडशे तो रुटीन येता। एक बाजू जाली पुलाची, दुसरी बाजू जाली आमची फेरीबोटीची। खरें म्हणचे जाल्यार जो लोकल एमएलए आसा केदार नायक, तेणी तो आतां सरकाराक तरी पाठिंबा दिल्लो आसा डेव्हलपमेंटा खातीर। जेन्ना सरकारान डिक्लेअर केल्ले बाबा 15 दीस ब्रिज बंद आसतलो म्हणून, त्या वेळार खरें म्हणचे जाल्यार केदारान लक्ष घालून थंय 3 फेरीबोटी घालपाची सोय करपाक जाय आसली। जो नॅव्हिगेशन मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय ताचे कडेन उलोवन तेणी ती जी गैरसोय जाता तेकाय खबर आसली, तो काय म्हजेर जे हांगर प्रयागराजान रावना, तेणी खरें म्हणचे जाल्यार करपाक जाय आसलें। दुसरी गोष्ट, आयज तिणी मिडिया कडेन उलोवन कितें सांगलें, लोकांक जर त्रास जाता, लोकांनी सेतूवेल्यान वयचे, रावंड मारून मागीर पणजे वयचो। सांगपाक इजी, जो केदार आयज सरकारी गाडी घेवन भोंवता ते पेट्रोल वयता जनतेच्या पयशांनी, आनी जनतेक सांगता तूं स्वताच्या पयशांनी रावंड मारून। म्हणजे जनतेन फक्त आपल्या बोल्सांचे पयशे काबार करप। ज्या मनशा कडेन उपाय योजना कडेन जावंक शकना पळय तसलो असली आयडिया दिवपाक हुशार आहा तो। ज्या वेळार जो आमचो आमदार केदार नायक प्रयागराजान वचून पळय स्थान करून येयला, तेच्या पेक्षा एक मांडवीन एक स्थान केल्लें जाल्यार तेका अडी अडचण आमच्या साळगांव, वेरे, नेरुल, पिले लोकांची कळपाची। आयज मोठ्या प्रमाणात गैरसोय जाल्ली आसा। हांव केदाराक सांगता, तुजो जो कन्सर्न मिनिस्टर आसा, जर तुजें तो आयकोंक शकता जाल्यार येता त्या 2 दिसां भितर खरें म्हणचे जाल्यार ते फेरीबोटी जावपाक जायो। कित्याक हो घोळ हांव तुका सांगता, पुलाचें काम म्हयनोभर तरी काबार जावचें ना आनी हो घोळ वाडत वयतलो। आनी येणारे आतां एसएससी एग्जाम आसा पळय तेंकां मोठ्या प्रमाणात फेस करचें पडटलें। कित्याक प्रत्येक भुरगें वेगवेगळे आमचे तेंचे आसता पळय थंय ती पडलेली आसता, त्या वेळार तांकां वचपाक भरपूर गैरसोय जातली। माझी मुख्यमंत्र्या कडेन हंबल रिक्वेस्ट आसा, कन्सर्न मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय तेकाय सांगता हांव, आमकां केदारा कडल्यान कांय अपेक्षा ना, तेका तरी कितें करपाचें आसलें खरें म्हणचे जाल्यार पूल बंद करचे, आपली सगळ्यो सोयी सुविधा करपाच्यो तो। तेका कांय देणें घेणें ना, कित्याक तेणें आतां स्थान केल्लें आसा, पापमुक्त जावन येयल्लो आसा अशें तेच्या मनाक दिसतलें। तरी परत एकदां सांगता, दोतोर जाता ते बेगीन आमकां फेरीबोटी अवेलेबल कर, जेणे करून आमच्या साळगांव मतदारसंघाचे वेरे, नेरुल, पिलेन आनी साळगांव ह्या लोकांक हितूंच्यान मुक्त कर। देव बरें करूं।